Welcome to the Garden of Glory. Today's Konkani Bible reading is from Colossians chapter 1 verses 1 to 11. Here Paul greets the believers in Colossae, thanking God for their faith and love. He prays that they may grow in wisdom, understanding, and live lives worthy of the Lord. कोलोसकारांक पत्र 21 वळी 1 ते 11. प्रस्तावना. नोमान. पावलो देवाचे खुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत आनी आमचो भाव तिमोथ कोलोस शारांतल्या भोगतांक क्रिस्ता सोवे आमच्या विस्वाशी भावा भयणींक नोमान करतात. देवा आमच्या बापाची दयाळाय आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. दिनवासणी आनी मागणे. आमच्या मागण्यांनी तुमचे खातीर देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच दिनवासता. कित्याक जेजू क्रिस्ताचेर तुमी भावार्थ दवरला म्हूण आनी सगळ्या भक्तांचो तुमकां मोग आसा म्हूण आमकां खबर पावल्या. स्वर्गार तुमकां भरवंसो दवरलेलो आसा, ताचे थावन तो भावार्थ आनी मोग निभसोतात. स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान. तुमकां परगोट जालो तेन्ना ह्या भरवंशाची खबर तुमी आयकोली. हे शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगोट जायत वेता. तुमचे सोवे घडलें तशें सगळे कडेन फळां दिवन तें विस्तारत वेता. देवाचें देणें तुमी वळखून घेतलें आनी ताची सारकी समजुणी तुमकां मेळ्ळी. त्या दिसा थावन तुमचे मोदें अशें घडोत आयलां. हें तुमकां शिकयलां इपाफ्रासान. तो शुभ वर्तमानाचो म्हजो मोगाचो वांगडी चाकोर आनी आमच्या नांवान तुमचे मोदें विस्वाशीपणान वावर करपी क्रिस्ताचो सेवक. पवित्र आत्म्याच्या देण्यान तुमचे मोदें वसता त्या मोगाची खबर ताणेंच आमकां दिल्या. ह्या पासत तुमची खबर आमी आयकोल्या तेतून थावन आमी सदांच तुमचे खातीर मागणें करता आनी देवा लागीं मागता तें हें. पूर्ण जाणवायेन आनी पवित्र आत्मो दिता ते पूर्ण समजिकायेन देवाचे खुशेची परिपूर्ण वळख तुमी घेवंक पावूं. अशें सोम्यांक फावो आनी सगळेंच वाटांनी ताका मानवता तसलें तुमचें जिवीत जातोलें आनी सगळ्या जिन्साची बऱ्या करण्याची फळां तुमी दितोल्यात आनी देवाचे जाणवायेन तुमी वाडोवन वेतोल्यात. तुमी सोंसणीकायेन आनी महात्मेपणान चलूंक आपले मोहिमेच्या बळान देव तुमकां घोट करतलो. Reflection. This passage reminds us that Christian life is not just about believing, but about growing daily in spiritual wisdom. When we walk in God's will, our lives bear fruit and we are strengthened with endurance and patience. Thank you for joining the Garden of Glory. May we grow in wisdom and live lives pleasing to the Lord. Don't forget to like, share, and subscribe for more Konkani Bible readings.